नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. गेल्या अधिवेशनात पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी खुलासो केल्लो. जे 4 वर्सां पयलीं टोकन नंबर दिवपाक सुरू केल्ले घरांक, तेच्या नंतर EHL नंबर. तेणी कितें सांगलें, ह्या हाऊस नंबराचो EHL नंबर आनी टोकन नंबराचो भरपूर मिसयूज जाल्लो गोंयांत. EHL नंबराच्या नांवान लोकांनी हांगा बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो आसा आनी त्यो रेंटाक दिल्ले आसा बिराडा म्हणून, आनी हेजेर आपूण कारवाई करतलो म्हणून. त्याच्या नंतर आमी 3 म्हयन्या पयलीं आमच्या रेज मागूस ज्युरिडिक्शनान पंचायतीतून आमी RTI एप्लिकेशन घातलेलें. कितें म्हणून, आमच्या वेऱ्या ज्युरिडिक्शनात कितके EHL नंबर दिल्या, तशें टोकन नंबर दिल्या. आनी तिसरी गोश्ट, ते दिता आसतना पार्टीन कितें कितें डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले एलोंग विथ फोटोग्राफ ते आमकां दिवचे म्हणून. आतां आमची रेज मागूस पंचायत आसा पळय, आमकां दिवपाक टाळाटाळ करता. आतां तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसता आतां हें एक व्हडलो असो घोळ केला दिसता पंचायतीन, स्कॅम काय दिसता म्हाका हाऊस हेजें EHL नंबराचें आनी टोकन नंबराचें. आमकां जी म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे जवळ जवळ रेज मागूस ज्युरिडिक्शनान EHL आनी टोकन नंबर 200 सुमार लोकांक दिल्ले आसा. तितून फक्त 50 EHL नंबर आनी टोकन नंबर आमच्या गोंयकारांक दिल्ले आसा. बाकीचे नंबर सगळ्या भायल्यांक दिल्ले आसा. आनी जे कोणाक पळय चडशे दिल्या भायल्यांक न्हू, तेंच्यांनी ते टोकन नंबर घेवन 2-2 फ्लोराच्यो बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो आसा आनी सगळे भाड्याक दिल्ले आसा. जर त्या टोकन नंबराचे जवळ 150 EHL नंबराचो मिसयूज करून कमर्शियल एक्टिविटीज चालून आसून एक तर रेव्हेन्यू उडयता जालो आनी मोठ्या प्रमाणात इनलिगलिटीज. हेज्या दिवच्या फाटल्यान कारण कितें जाणा, आमची गोंयांत रेज मागूस सरपंच पंचायत आसा पळय, ती सगळ्यांत मोठी भ्रश्टाचारी पंचायत म्हणून फामाद आसा. आतां म्हाजो प्रश्न विद्यमान सरपंच तसो स्थानीक आमदार केदार नायक हा प्रश्न आसा. हांवें जे RTI मागला पळय न्हू, ते दिवपाक कित्याक फाटीं फुडें सरता, हेणें केदारान आन्सर करचें किंवा सरपंचान सांगचें. आनी जेंच्यांनी कोणी पळय इनलिगलिटीज करून भाड्याक दिल्ले आसा तेंचेर हांव सगळ्यांचेर विजिलन्स कंप्लेंट फायल करतलो एलोंग विथ डॉक्युमेंट. तसोच आमची जी सरपंच आसा तिजेरूय कंप्लेंट फायल करतलो आनी जे 11 मेंबर आमच्या पंचायती आसा तेंचेरूय पर्सनल विजिलन्सान कंप्लेंट फायल करतलो. कित्याक ह्या सगळ्या स्कॅमान सगळी बॉडी इनवॉल्व आसा. जे गरिबा खातीर स्कीम काडलेली EHL नंबर, जे सर्वसामान्य मनीस आमचो एक धाकटेशें घर समज आहा तेजें रेग्युलरायज करून थंय बांदचें आनी तितून रावचो म्हणून ताका EHL नंबर दिल्ले. पण तें न करता काही जाणांनी, मॅक्झिमम लोकांनी ती EHL नंबर घेवन बिराडां काडून बिल्डिंग्यो बांदून ती भाड्याक दिल्ली आसा. म्हाका दिसता कितें गोंयकारांनी बाबा EHL नंबराचो गैरफायदो घेतला पळय, हो तांकां खूब म्हारग पडपाचो आसा. परत एकदां सांगता पंचायती, ह्या पंचायतीन समज विदीन नो टायम आमकां RTI समज दिना जाल्यार आमी अपिलाक वयतले. तेज्या पलीकडे जावन ज्या कोणी मिसयूज केला, जे बिल्डिंग्यो बांदल्या EHL नंबर घेवन, तेंचेर आमी सगळ्यांचेर कंप्लेनी फायल करतले. हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. कित्याक हो गोंयकारांक फायद्या पेक्षा आमचें लुकसाण चड जाल्लें आसा. कित्याक हेजो जरसो फायदो कोणी घेतला जाल्यार भायल्या लोकांनी, गोंयकारांक हेंचो फायदो कांय ना. बिराडाच्या नांवान आनी वोटिंगेच्या आशेन हे जे पंचायत मेंबर आनी आमची सरपंच आनी जो सरपंचाचो घोव इनवॉल्व आसा पळय न्हू, हे स्कॅम आमी ओपन करतलेच. परवां आमी परत एकदां विजीट करतले लास्ट पंचायतीन, आनी समज तर आमकां थंयच्यान पॉझिटिव्ह कांय येयना जाल्यार आमी अपिलाक वयतले. ते आमी RTI मागला ते बेगीनच्या बेगीन आमकां गावचें म्हणून. परत एक दिसा माविन गुदिन्होक सांगता, माविन गुदिन्हो, तुज्या डायरेक्टराक सांग जे RTI एप्लिकेशनां येता ती बेगीनच्या बेगीन क्लियर करची म्हणून. कायद्या प्रमाणे 30 डेजा भितर खरें म्हणचे जाल्यार RTI डॉक्युमेंट दिवपाक जाय. पण तुमी दिना तेन्ना कळटा हांगा कितें तरी काळें बरें आसा म्हणून. परत एकदां सांगता हांव सरपंचाक, रेज मागूसच्या स्थानीक आमदाराक, तुमी तर मिसयूज करून कोणाक तरी EHL नंबर दिवन आनी त्या EHL नंबराचो समज कोणी बिल्डिंग बांदलेली आसा आनी बिराडां दिल्लीं आसा, आमचे कडेन सगळ्यांचे नंबर अनऑफिशियल आसा. पण जेन्ना आमच्या हातीन रायट डॉक्युमेंट पडटले तेन्ना आमी सगळ्यांचेर एलोंग विथ आमदार, सरपंच, सरपंचाचो घोव आनी सगळ्या मेंबरांचेर आमी विजिलन्स कंप्लेंट फायल करतले. हें मात लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.